मोगचनो दैवी ग्लोरी तिरुमंदिर कारनाड मुल्की मंगळूर तावनो तुमका मुझे प्रणाम. एक विशेष कळवणी तुमचे मुखार हांव दवरता. आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तू रित्यो येदोळो बंद आसुल्ल्यो पूण येवच्या मार्चांत तावनो आमी परत आसा करता. मार्चांत ह्याच क्रिसमांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख तावनो आमी वस्तू रित्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तू रित्यो आमी आसा करता. देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी चवथ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा. तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी चवथ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली. आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी चवथ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली. देखून येवच्या 3 म्हयन्यांचे रितीरेंचो विवर जावन आसा. मार्च, एप्रील आनी मेयाच्या म्हयन्यांत आसच्यो ह्यो रित्यो. सळीत विवराक तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो. थंयसर म्हयनो, तारीख आनी सळीत संपर्काक आमचे मोबायल नंबरी आसतले ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो. देव बरें करूं. जीवन क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो, तुमकां सोमेस्तांक एक बरो दीस हांव मागतां. देवान आमकां आयचो एक वर्तो दीस फावो केला, सोमेच्या जिवंतपणाचो दीस. आनी ह्या दिसा सोमेच्या हजारपणांत रावून हो दीस आराम करूंक आमी ह्या वेळी ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाक सांगाता जमल्या. ह्या वक्ता पवित्र सक्रामेंतांत जेजूक आमी स्वागत करया. ಗೌನು ಗೀತ್ ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको K16 पान संको 150 आणि 5 पेज 155 K16. ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾಧಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾಧಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ
ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿಯ ಆರಾಧನೆ, ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ, ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ आराधने, पवित्रात्मा देवनिगे आराधने. त्रेक देवाक आमच्या रचणारा पोसणारा सांभाळणारा जीव दाताराक आमचे काळीज आमचे मौन सर्वस्व भेटून देऊन स्तुती करून आराधना आमी करूया. ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ Alleluia, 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 Alleluia. कीर्तन 16 कीर्तनकार म्हणटा सर्वेस्पराक हांव सांगता तुंस म्हजो सोमी
तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना. सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज, तुंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. सोम्या, ह्या किर्तनकाराची उतरां ह्या सकाळच्या वेळार आमची उतरां आमच्या काळजाच्या त्रेक करून आमी घेता. हाच्या वर्त्या दिसा सोम्या परत तुवें आमकां तुज्या पांय तळापून हाडलाय. तुनस आमचें दायज जावन स्विकार करून, तुनस आमचें सर्वस्व, आमचो सोमी सोडवणदार म्हूण स्विकार करून तुज्या कृपेचें ते वर्तें जिवीत जियोंक आयचो सगळो दीस सोम्या तुज्या हाती आमी समर्पण दिता. आज आमचे खातीर कितें सकड तुवें मांडून दवरलाय, कितें सकड योजना तुवें केल्ले आसात ते आमी नेनाव सोम्या. पूण आज आमी एक संगत जाणाव, जें कितें तूं आमचे खातीर मानून हाडताय तें हर एक आमच्या बऱ्याक पडटलें. त्याच भरवशान सोम्या हो नवो दीस आज आमी आराम करता. आयच्या सगळ्या दिसा सोम्या तुजी खुशी आमचे खातीर कितें जावन आसा आमी समजून घेवंक आमकां तुजें दैवीक प्रेरण लाभय. तुज्या पवित्र हजारपणांत हो सगळो दीस करसूंक सोम्या तुजी कृपा आमकां दी. किर्तनकाराची उतरां परत आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडया. किर्तन 16 8व्या वळींतावन सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदेंच हालसो ना. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो संतोसता, म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता. वय सोम्या, तुजे थंय आमकां खरो विशेव तुवें बसयलाय. तुजे थंय आमकां शांती समाधान तुवें बसयलाय. संवसारांत तुमकां खंत बेजार आसतलीच म्हूण तुवें म्हळें सोम्या, पूण धैर्य घेया, भियेनाकात. हांवें संवसाराचेर जैत वेलां आनी हांव तुमचे संगत आसा. वय सोम्या, केदेंच तूं आमकां साडिनाय, केदेंच तूं आमकां सोडिनाय. तूं आमच्या उजव्याक आसाय देखून आमी केदेंच हालची ना. कित्याक तूं आमचो आत्मो पाताळान सोडचो नाय. तूं आमकां फोंड पळोवंक दिवचो नाय. जिविताची वाट तूं आमकां दाखयतलोय. आनी तुज्या सत्रेकाल आमकां आसा आनंदाची भरती आनी ससनाचें सुख. वय सोम्या, हें सत ह्या वेळी आमी वळखून घेता. आनी तुजी पदवी, तुजी वाखाणणी, तुजी दैवीक सखत, तुजी वडवीक, हे सगळे ह्या वेळी आमी वळखून घेता. आनी तुजी स्तुती करून तुका नांव हाडूंक सोम्या ह्या वेळी आमी आशेता. तुजें नांव सोम्या भोव वर्तें जावन आसा. तुज्या नांवाक हर एक जिबीन भागवा जाय म्हूण तिंबी फिलिप घरा बरयलें पत्र आमकां सांगता.
उघडपणाच्या ग्रंथांत सम्या तूं म्हणटाय तुमी देवाच्या सर सेवाकनो, तुमी देवाक भियोवन चलतल्या ल्हाना व्हडानो आमच्या देवाक होगलाप दिया. कित्याक सर्वेस्पर आमच्या देवान सर पदवेदारान आपली राजवडकी हातीन घेतल्या. देखून आमी संतोष पावया आनी उल्हास करया आनी ताका स्तुती दिवया. भावनो भयणीनो, आमच्या सरस सम्याचे नांव ह्या वेळी आमी वळखून घेवन ताची स्तुती करून कव्यां गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको H43 पान संको 9 आनी 3 पेज 93 H43 सम्याचे नांव आमी गावया, सम्याची स्तुती करया, सम्याच्या नांवाक महिमा दिवन स्तुती ताची आमी करया. सम्याचे नांव आमी गावया, सम्याची स्तुती करया, सम्याच्या नावाक महिमा दिवन स्तुती ताची करया. सम्याचे नाव आमी गावया, सम्याची स्तुती करया, सम्याच्या नावाक महिमा दिवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. कितलें बरें ताचें तें नांव, सगळो लोक ताका गायता सगळ्या गांवांत गांव. सम्याचें नांव सदां सदैव जावं, सम्याच्या नांवाक वाखाणून आमचे काळीज आमचें मोहन ताचें देव बारून ताका आमी अर्गां दिवया. कितलें बरें नांव ताचें सोमियाचें नांव, सगळो लोक गासता ताका सगळ्या गांवांत गांव. संवसारार ताचें नांव सदां सदैव जावं, रसला म्हाका वाखाणूंक देखून गायता हांव. कितलें बरें नांव ताचें सोमियाचें नांव, सगळो लोक गासता ताका सगळ्या गांवांत गांव. संवसारार ताचें नांव सदां सदैव जावं, रसला म्हाका वाखाणूंक देखून गायता हांव. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवाक महिमा दिवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. सोमेस्तांक बरें केल्लें तें सोम्याचें नांव, पिडेस्तांक गूण केल्लें तेचें व्हडलें नांव, मेलेल्यांक सयत जिवंत केल्लें तेचें पवित्र नांव, सांडून गेल्ल्यांक वाट चुकोवन गेल्ल्यांक फाटीं हाडिल्लें आनी जिवीत दिल्लें ताचें व्हडलें नांव. तें सोम्याचें नांव आमी वाखाणया, ताका अर्गां दिवया, ताची स्तुती करया. सोमेस्तांक बरें केल्लें सोमियाचें नांव, पिडेस्तांक गूण केल्लें व्हडलें ताचें नांव, मेल्लेल्यांक जिवंत केल्लें पवित्राचें नांव, सांडून गेल्ल्यांक फाटीं हाडून जिवीत दिल्लें नांव. सोमेस्तांक बरें केल्लें सोमियाचें नांव, पिडेस्तांक गूण केल्लें व्हडलें ताचें नांव, मेल्लेल्यांक जिवंत केल्लें पवित्राचें नांव, सांडून गेल्ल्यांक फाटीं हाडून जिवीत दिल्लें नांव. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवाक महिमा दिवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया.
आमकां समाधान हाडूंक दिल्लें ताचें तें व्हडलें नांव, आमकां सदांची वाट दाखोवन दिल्लें ताचें तें व्हडलें नांव, आमी काळोखान ससपल्ल्या वेळार आमकां उजवाड दिल्लें ताचें व्हडलें नांव, पातकाच्या बांदपासतां सुटका दिवन आमकां बाचाव केल्लें सोम्याचें व्हडलें नांव. तेंच नांव ताचें आमी वाखाणून ताका अर्गां दिवन ताची स्तुती करून निरंतर ताची महिमा गावया. संवसारांत समाधान हाडून दिल्लें ना, सगळ्या लोकांक सताची वाट दाखोवन दिल्लें ना, काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिल्लें ना, पातकांत हांवन सुटका दिवन बाचाव केल्लें ना. संवसारांत समाधान हाडून दिल्लें नांव, सगळ्या लोकांक सताची वाट दाखोवन दिल्लें नांव, काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिल्लें नांव, पातकांत हांवन सुटका दिवन बचाव केल्लें नांव. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवान महिमा दिवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवान महिमा दिवन स्तुती ताची करया, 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 स्तुती ताची करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोम्याची आमी स्तुती करून ताका वाखाणतना आमच्या काळजान मनान व्हडलो संतोष उमाळून येता. कित्याक किर्तन सांगता, किर्तन 22 3 वळींत, इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करतो तूं भोव व्हडलो देव जावन आसाय. सोमी आमकां ताच्या हजारपणाचो तो व्हडलो अनुभव फोव करता. ताची स्तुती करून ताका आमी वाखाणून ताची महिमा गाता आसतना एक घडीभर आमच्या काळजांत हांव सोम्याक आमी अर्गां दिवया. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत ताचें व्हडलें बरेंपण आमी नियाळया. कितली व्हडली ताची खाकूल तामा पातक्यां खातीर. सर्गीस तो वैभव सांडून संवसारी तो आयलो. आमच्या बरेच किरकोळ मनशाचें रूप ताणें घेतलें. हर एक रितीन आमच्याच गतीन तो जियेलो. ताकाच ताणें खुर्सार पेटोवन दिलो आनी त्या खुर्साच्या मुखांतर आमची सोडवण ताणें केली. सुटका आमकां ताणें दिली. नवें जिवीत ताणें आमकां दिलें. आमी हर एकल्यानी ताच्या पवित्र आत्म्या थंय जियेसे म्हूण सोमी आशेलो. आनी ह्या खातीर तो आमकां त्या सत्म्या थंय दैवीक सकत बसयता. दैवीक कृपा तो आमकां बसयता. आपल्याशी सांगताना म्हळें, तुमचेर हांव पवित्र आत्म्याक धाडटलो आनी तुमकां नव्यान बळ मेळटलें. तुमी पवित्र आत्मो स्विकार केल्ल्या वेळार नव्यान तुमकां बळ मेळटलें आनी तुमी म्हजे साक्षी जातल्यात. जेरुसलेमांत, जुदेयांत, समारियांत
संवसाराच्या पंथान पण तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. आपल्या शिसांक पवित्र आत्मो बसयल्लो तो सोमी आनी त्या सत्म्यातें बळवंत केल्लो तो सोमी ताका साक्ष दिवंक तांकां कुरपा दिल्लो बोहळ दिल्लो तो सोमी आज आमकांय हर एकल्यांक नव्यान ताच्या पवित्र आत्म्याक पाठयता. नवें जिवीत आमी जे म्हणून तो आशेता. दैवीक समजून आमकां दिवन शांती समाधानान आमी जियोंक पवित्र आत्म्याच्या ध्येनांनी आमकां भरून आमी निस्वार्थपणी विश्वासपणी ताची सेवा करूंक सोमी आमकां बळवंत करता. सोम्यान आमकां बसयल्या त्या पवित्र आत्म्यात आमचें काळीज मुक्तें करया आनी सांगया पवित्र आत्म्या देवून ये. दैवीक सक्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्र आत्म्या देवून ये. नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये. आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको J13 पान संको 130 पेज 138 J13. पवित्रत्म्या देवून ये. दैविक सक्तीन म्हाका भरूंक ये. पवित्रत्म्या देवून ये. नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये. पवित्र आत्म्या देवून ये. दैवीक सक्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्र आत्म्या देवून ये. नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये. कोरिंथकारां बरयलें दुसरो पत्र 5व्या स्वरांत 14वी ओळ आमकां सांगता. क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यांत. क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यांत. पवित्र आत्मो आमकां क्रिस्ताच्या मोगांत आरावन धरता. दैवीक समजून आमकां दिवन शांती समाधानान आमी जिवनच्या ताची कृपा आमकां लाभोवन सात ताची देणी आमकां तो दिता. त्याच दैवीक मोगांत आमी रावूंक ह्या पवित्र आत्म्यात नव्या. दी तूं म्हाका तुजी समजणी. शांती समाधानान जियेवची. धाड तूं मोजेर तुजी सादेणी. सेवक जावन जियेव विश्वासपोनी. पवित्र आत्म्या देवून ये. दैवीक सक्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्र आत्म्या देवून ये. नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये. कोण एकलो क्रिस्त तेंची येता तो नवी रचना. परने ते सगळे गेले आनी सगळे नवें जालां. क्रिस्त थंय आमी जिवच्याक सोम्यान आमकां तसो पवित्र आत्मो दिला. तसो पवित्र आत्मो कश्टांत आसल्ल्यांक सौकसाय दिता. रडतल्यांक तो बुजवण दिता. थकलेल्यांक तो विशेव दिता.
क्रिस्ताच्या मोगान आमची काळजां तो पेटाशी करता. तेच पवित्र आत्म्याक आमी थानवया. कष्ट तेल्यान तूं सवकासायला भय, रडतेल्यान तूं उजावून भय, थकलेल्यान तूं विशेवला भय, काळज आमची तुज्या मोगान पेटय. पवित्र आत्म्या देवोन ये, दैवीक सक्तीन म्हाका भरोवंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, नवें जिवीत म्हाका लाबोवंक ये. इसाया प्रवचनाचो ग्रंथ अवस्वर 40 20 आनी 9 वळींत देवाचें उतर आमकां सांगता. थकलेल्यांक हांव बोल दितां, बोल नासलेल्यांक हांव सखत दितां. युवक थकोवन आनी दमोवन वेतीत, तरणाटे आदलोवन पडटीत. जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता ताका नव्यान बोल मेळटलें. गरुडा परी ताका पाकाटे फुटतले. ती धांवतली पूण थकची नात, ती चलतली पूण दमची नात. हर एका वायटा विघ्नात हांव राखून वरच्याक आमच्या अस्कत कायेंत आमकां ताच्या दैवीक सक्तेन भरच्याक आमचे ते निरंतरी बिडार करून सर्गीच्या वाटेन आमकां सोलोवन वरच्याक आमी थानवया सोम्याच्या आत्म्याक. हे पवित्र आत्म्या, सर वायटा विघ्नान ते तूं म्हाका राखून वर. तुजें मंदीर जावन जिवचें भाग म्हाका फोव कर म्हणून पवित्र आत्म्या लागीं मागया. वायटा विघ्नांतले तूं राखून वर, अस्कत कुडीक तुजें मंदीर तूं कर. अंतस्करणान म्हज्या पिडार तूं कर. सर्गी वाटेन सदांच तूं चलय. पवित्र आत्म्या देवोन ये, दैवीक सक्तीन म्हाका भरोवंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, नवें जिवीत म्हाका लाबोवंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, दैवीक सक्तीन म्हाका भरोवंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, नवें जिवीत म्हाका लाबोवंक ये. नवें जिवीत म्हाका लाबोवंक ये. नवें जिवीत म्हाका लाबोवंक ये. हालेलुया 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 हालेलुया. हे पवित्र आत्म्या आमचे तूं देवोन ये, दैवीक सक्तेन तूं आमकां भर, दैवीक उजवाडान तूं आमकां भर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सोमी आमचे लागीं उलयता. ताचो संदेश तो आमकां दिता. कृपेचो काळ बेगीन सम्यार आमकां आसा. प्राजिताचो काळ आनी ह्या वेळार सोमी आमकां कितें सांगूंक आशेता. आमच्या काळजांत हांवन सोम्याचो ताळो आयकूंक आमची काळजाची ती दारां आमी उगडया.
Samarcas o Vangeli avaswar एक वाक्य 14वी आणि 15वी बोर्ड. Gospel of Mark, chapter 1, verses 14 and 15. जुआंक धरन बंदेन घाल्ल्या उपरांत जेजू गलिलयांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो, वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातकी चिनी बदला आनी बरी खबर सत माना. देवाचें उतर हे वाकांनी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, येवच्या बुधवारा दिसा आमी गोब्राचो बुधवार या सिंजीचो बुधवार संभ्रमता आनी ह्या वेळार प्राजितसो काळ करेज्म आमी आराम करता. सोम्यान आमकां हो एक दिवस व्हरतो अवकाश जावन आसा आमच्या जिवितांत. जेजून ताच्या परगट चिनयेंत देवाचें उतर परगट करूंक आराम करता आसतना सांगलेलीं पयलीं उतरां आतां आमी आयकलीं वांजेलांत. आनी तो पयलो संदेश ताणें दिल्लो तो म्हणटा, देवाचें राज लागीं पावलां, पातकी चिनी बदला आनी बरी खबर सत माना. सोम्यान हो एक दिल्लो व्हरतो उलो हर एका वर्सा प्राजिताच्या काळा वेळार आमच्या मनांत आमी हाडटा आनी जिणी बदलापाक कितें सक्कड गरजेचें आमच्या जिवितांत हें समजून सोमी कितें आमचें तें बदलावन आशेता ती बदलावन हाडूंक आमी हो काळ उपयोग करता. ह्या वर्सा प्राजिताचो काळ आमी आराम करता आसतना 4 संगती आमच्या गमनांत आमी दवरया. एक प्राजीत काळाक इंग्लिशांत लेंट म्हणटा आमी, लेंट LENT 4 अक्षरां थंयसर आसा. त्या 4 अक्षरांक समज जावन 4 शब्द. पयलें अक्षर L म्हळ्यार लिजनींग, आयकुचें. प्राजिताचो हो काळ चड आनी चड आयकूंक आमी प्रयत्न करचो काळ, उलोवंक न्ही, चड आयकूंक. कित्याक म्हळ्यार मस्तू ह्या सगळ्या वर्साभर आमी मस्तू उलोवन आसता. हो प्राजिताचो काळ आमकां दिला चड आयकूंक. कितें आयकुचें? पयल्यान पयलीं आमी आयकच जाय सोम्याचो तो थाळो. सबारपोटी आमकां आमचो आवाज चड जाल्ल्या वरवीं सोम्याचो तो नाजूक थाळो आयकूंक जायना. आनी ह्या वरवीं ह्या प्राजिताच्या काळार पवित्र काळ, कृपेचो काळ सोमी आमकां दिता. आमचो आवाज आसलो उणो उणो करून सोम्याचो तो नाजूक थाळो आमच्या अंतस्करणांत आयकूंक सोमी उलयता. विविध रितीन आमचे लागीं तो उलयता. ताच्याच उतरां मुखांतर, पयत पुस्तक उतरां मुखांतर, आमच्या जिविताच्या घडिता मुखांतर आमचे लागीं तो उलयता. विविध व्यक्ती मुखार तो आमचे लागीं उलयता. आमच्या जिविताच्या विविध संदर्भ परिस्थिती मुखांतर तो आमचे लागीं उलयता. ह्या सगळ्या सृश्टी मुखांतर आमचे लागीं उलयता. मोगाचें न्हू, जर आमी आयकूंक तयार आसा आमचें काळीज आमी उक्तें करता. सोम्याच्या ताळ्याक तो आमचे लागीं उलयता. आनी ह्या वरवीं ह्या प्राजिता काळार सोमी म्हाका कितें सांगूंक आशेता, एक सवाल आमच्या मनांत आमी सदांच दवरया. आनी सोम्याचो तो थाळो आयकूंक आमी ट्यून करया. आमकां आमी ट्यून करीत जाय. आमी ऑफ ट्यून केल्यार जायना. इन ट्यून म्हणटा आमी. सोम्याच्या थाळ्याक इल्लें ट्यून करया. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीन अक्षर जावन आसा ई अक्षर. ई अक्षराक समज जावन ह्या प्राजिता काळार आमी एम्पावर जाय. एम्पावर, EMPOWER
WER एम्पावर म्हळ्यार सक्तेन बरचें. कित्याक आमी सक्तेन बराजय आमी हर एकली अस्कत जावन आसा. आतां आमी गायलें पवित्र आत्म्याचें तें गीत तातूंत हांवें म्हळें पवित्र आत्म्या देंवोवन ये दैवीक सक्तेन म्हाका बरोवंक ये. म्हाका आमी सुलाबायेन वायटाक सांपडटा ओडण्याक बली जाता आनी पातकान पडोवंक भोव सुलाब. ह्या पातकाचेर जैत वराजय तर ती दैवीक सकत आमकां भोव गरजेची. जर दैवीक सकत आमचें तें आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमी वायटाचेर जैत व्हरोंक शकता आनी ती सकत आमी दिसपडटे जोडी जाय आनी प्राचीचो काळ व्हरतो काळ ती दैवीक सकत आपणावंक. आनी ह्या वरवीं पवित्र सभा आमकां विविध तरांचे दंडवणी करूंक सांगता. उपास आनी दंडवणी फास्टींग एंड एब्स्टिनन्स म्हणटा आमी. ह्या मुखांतर विशेश रितीन आमी कुडीक इल्लीशी दंडवणी दिता आसतना मोगाचें न्हू कुडीचे कुशलकाय कितें आशेवन आमची कूड आशेता ताचे तावन आमी जैत व्हरोंक शकता आनी आत्मीक घटाय आमी जोडटा. उपास खातीर न्ही भलायके खातीर उपास करता थोडे जाण पूण ह्या प्राचीन काळांत मोगाचें न्हू सरीत मापान आत्मीक रितीन आमी घटाय जोडूंक दैवीक सकत आमी आपणावंक पवित्र सभा आमकां उलो दिता. आनी ह्या वरवीं आमी एम्पावर जायचे ती दैवीक सकत आमी आपणावचे. तातूंत थोडो दीस ह्या प्राचीन काळार इल्लीशी सर दंडवणी करूंक उपास करूंक आमी प्रयत्न करया आनी दैवीक सकत ती आमी सोडया. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो अक्षर जावन आसा एन अक्षर. तर एन अक्षरा समज जावन तुमचो शब्द नरिशमेंट. नरिशमेंट म्हळ्यार घटाय म्हणून अर्थ जाता कोंकणींत. आमी घेवचें तें खाण आमी सोंचें तें पिवण आमकां घटाय दिता आमच्या कुडीक बोल दिता घटाय दिता. आनी ह्या प्राचीन काळार प्रत्येक जावन आमकां अशें ते सक्रामेंत विशेश जावन 2 सक्रामेंत आमी चड आनी चड ह्या वेळार जोडी जाय. एक जावन आसा पवित्र युकरिस्त आमकां आत्मी घटाय दिवचो निरंतरी सोम्याची ती वाळची जर आमकां फावो करचो सक्रामेंत. आनी दुसरो जावन आसा प्राजिताचो सक्रामेंत कुमसरा सक्रामेंत. ह्या 2 सक्रामेंता मुखार मोगाचें न्हू आमी ती आत्मीक घटाय आमी जोडटा आनी देवाची ती वर्ती कृपा म्हजी कृपा तुका पुरो तुजी अस्कत काय हांव म्हजी सकत दाखयतलो म्हणून सोम्याचें तें उतर तें उतर मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत जारी जाता ह्या 2 विशेश सक्रामेंता मुखांतर. सोम्याची ती निरंतरी वाळची कृपेची जर आमकां मेळटा कुमसरा मुखांतर आनी युकरिस्त सक्रामेंता मुखांतर. त्या देखून जावं पुरो थोडे जाणां तुमचे मदें खाली आयतारा मात मिसाव येतात. ह्या वेळार एक 2 या 3 दीस हप्त्यामध्ये वचोंक प्रयत्न करया. जर तर हप्त्यामध्ये इगर्जेक मिसाव जायना खंडीत जावन तुमकां माध्यम मुखांतर आजकाल मिसाव मेळटात. चड आनी चड आमी प्रयत्न करया मोगाचें न्हू ती आत्मीक घटाय ते नरिशमेंट आमच्या जिविताक. जर आमची आत्मीक घटाय ना आमी चड आनी चड अस्कत जातले हांव आनी आमी पडटले हांव. चवथें मोगाच्या भाव भयणीनो जावन आसा ह्या क्रिसमसाच्या वेळार आमच्या गमनांत आमी दवरचें आसलें टी अक्षरा समज जावन टेस्ट. टेस्ट म्हळ्यार की ड्रायव्हींग टेस्ट या दुसरे केले परिक्षेचे टेस्ट भुरग्यांक आसा ते टेस्ट न्ही आमच्या जिविताची एक टेस्ट. केदाळा एक टेस्ट आमी करता आमकां शाती कितले आसा म्हणून आमी समजूंक शकता. आमच्या जिवितांत सबार तरेचे टेस्ट येतात ट्रायल्स येतात. पूण त्या ट्रायल्स मुखांतर टेस्टा मुखांतर आमकां ट्रायम्फ जावंक एक अवकाश आसा. ट्रायम्फ म्हळ्यार जीक जोडची यशस्वी जोडची. ताळण्यो जावंक पुरो वंदवणी जावंक पुरो एका तराची टेस्ट आमच्या जिवितांत. जेजू की ताळण्यो आयल्यो वंदवण्यो आयल्यो ते आमी पयल्या आयतारा क्रिसमसाच्या नियाळ करतले मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ह्या मुखांतर जेजून वायटाचें जैत वेलें तो सरबळ वंश जालो जैते वंश जालो. हेब्रेवांक बरयलें पत्र 4 वचोन आमकां सांगता आमचे खातीर अस्कत जाल्लो तो जेजू ताळणे तेंते सवान बकलो जेजू आमच्याय ताळण्यांत आमच्याय तेंते सवान आमकां सकत दिवच्या बोळ दिवच्याक आमची सवय आसा. तातूंत गरजे आकांता वेळार आमकां दया
मेळचे खातीर आधार मेळचे खातीर आमी धैर्यान ताच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. चवथो वसवो 16 बोल मोगाचे भाव भयणीनो ह्या उळकून घेजे सभार आमकां टेस्ट येवंक पुरो, आमच्या भावार्थाची परीक्षा जावंक पुरो, विविध तरेची पिडा शिरा वरवीं जावंक पुरो, ह्या अनवर आयिल्ल्या वरवीं, ह्या कितेंय एक जिवितांत अडचण जाल्ल्या वरवीं. पूण म्हाका ह्या टेस्टांत आनी कोरोना आमी जाणाव एक व्हडलें टेस्ट ह्या सगळ्या मनशा कुळाक आमी सैते वचत हांव त्या सोम्याच्या बळान, सोम्याच्या त्या सक्तेन. तर म्हाका भाव भयणीनो आज सोमी आमकां सांगता ह्या प्राजीचो काळ आमी बेगीन आराम करूं येता आसतना ताचें संगातपण आमचे संगे आसा म्हणून. इजाया प्रवादीक बरयल्लो इजाया प्रवादीचो ग्रंथ आमकां सांगता 40 आनी 1 वसवो 10 बोल. सरस्वती म्हणटा भिये नाका हांव तुजे सांगाता आसा, घाबर नाका हांवच तुजो देव जावन आसा, हांवच तुका सखत दिता, हांवच तुका मजत दिता, म्हज्या जायते वत उजव्या हातांत हांव तुका उखोवन धरता. सोम्याचें उतर ह्या वेळी आमी स्विकार करया, आमच्या काळजांत तें जगोवन आमी दवरया. आनी आमच्या काळजांत हांव सोम्यान आमकां दिवचो तो उलो ह्या वेळी ताणें दिवची ती बसवणी ताच्या संगतपणाची, ताच्या कृपेची, ताच्या आदाराची ती बसवणी आमी स्विकार करया आनी आमचें जिवीत ताका आमी ह्या वेळी भेटोवन दिवया. सोमी म्हणटा भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. जावं पूण आमच्या जिवितांत सबार कश्ट आसात, सबार दूख आसा, हर एक आमचे कश्ट, आमचे दूख, आमची पिडा शिरा ह्या वेळी सोम्याक आमी भेटोवन दिवया आनी सोम्याच्या त्या संगतपणान, ताच्या कृपेंत, ताच्या आदारान जिवंक आज एक निर्धार करया. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात, दिता तुका हांव म्हजो सांगात. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात, दिता तुका हांव म्हजो सांगात. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. तुका दिसताना खंत तुका भोगताना, एक सुरो आसून कोणूच नासताना, सर्वांनी सांडून उदास जाताना, केदींच सांडसोना हांव केदींच सांडसोना, केदींच सांडसोना हांव केदींच सांडसोना. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. पिडा तुका येताना, कश्ट तुका दोस्ताना, निराश जावन बळवसो सांडताना, पातयेणी सुकोन सलवोनी येताना,
केदींस सांडसोना हांव केदींस सांडसोना केदींस सांडसोना हांव केदींस सांडसोना भिनाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायांतळा दुस्मान खेंडताना सैतान नाडताना पातकांत पडून काळीज रडताना नालिसाय भोगून लस तुका दिसताना केदींस सांडसोना हांव केदींस सांडसोना केदींस सांडसोना हांव केदींस सांडसोना भिनाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायांतळा आसाय तू मोजा पायांतळा Benedicta, Clara, Cynthia, Vincent, Sylvia, Ronald, Priscilla, Jennifer, नावान तुका पोवन आसा सुमी भिनाका म्हण तो म्हणटा हांव तुजे संगत आसा केदींच हांव तुका सोडिना केदींच हांव तुका साडिना एका वय आपल्या बाळशा सांडीत तरी हांव तुका सांडचोना म्हज्या मोगान तूं राव म्हज्या वेगेन तूं राव हांवच तुजो हात धरून तुका चलोवन व्हरता म्हज्या कुरपेन तुजी सोम्याचे आशीर्वाद घेवंक ह्या वेळेर मेळता आसतना सभासन आमच्या मदें विविध तरांच्या पिडे शिरेंत आशिल्ले आसात कॅन्सर पिडे वरवीं कश्टोवचे आसात थोडे जाण ICUंत आसात थोडे जाणांक मानसीक वत्तडाची पिडा विशेष खंत बेजाराय वायटाक संपवलेली सबारसन आसात हर एकल्याक ह्या वेळी सोम्याक आमी समर्पण दिवया सर आमच्या कुटुंबांत सद्यांक आमच्या घरांनी आसलेल्या परगांवांत आसलेल्या हर एकल्यांक बापूय सक्रामेंता समोर आमी दवरया ह्या सगळ्या हप्त्यांत कितें सकट आमी योजना केल्ली आसात ती ह्या वेळार सोम्याक आमी भेटया सोम्याक मानवच्या रितीन हर एक काम आमी करूं ताच्या राजाचो विशेष सनभोग आमच्या जिवितांत आमी सोडूंक आमकां आमी सोम्या मुखार खालते करुया
आणि त्याचे आशीर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. गव्या गीत येद्या वडा सक्रामेंता सस्तांक प्रणाम करुया. Ora sacramenta sastangaman koruya Urvilya त्या रूपांबोधला नव्यो रीती आधार्या सिल्वोन वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोल दिव्या जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुती जाव पदवी महिमा सासना सासना एका स्थळ्यान हळसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावर्ता आमेन. प्रार्थुया. ये देवा विची सक्रामेंता खाल तुझ्या कस्ता मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सर्वनेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगा सारको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आनी तशेंच तुझ्या कृपेचें जिवीत आमी जियोंक आमकां दयेन फावो कर. तूं जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना. Amen. ಮೊಗಚನೋ ದೈವಿ ಗ್ಲೋರಿ ತಿರುಮಂದಿರ ಕಾರ್ನಾಡ್ ಮುಲ್ಕಿ ಮಂಗಳೂರು ತಾವನು तुमका मुझे प्रणाम. एक विशेष कळवणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तुरित्यो येदोळो बंद आसुल्ल्यो पूण येवच्या मार्चांत हांव आमी परत आसा करता. मार्चांत ह्याच क्रिस्मांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख तावन आमी वस्तुरित्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तुरित्यो आमी आसा करता. देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा. तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी 4थ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली. आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली. देखून येवच्या 3 म्हयन्यांचे रितीरेंचो विवर जावन आसा. मार्च, एप्रील आनी मेयाच्या म्हयन्यांत आसच्यो ह्यो रितीऱ्यो. सळीत विवराक तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो. थंयसर म्हयनो, तारीख आनी सळीत संपर्काक आमचे मोबायल नंबरी आसतले ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो. देव बरें करूं.